वाटर सप्लाय डिपार्टमेंटान ओसनोल्या ट्रिटमेंट प्लांटाचेर कितरी फॉल्ट आसा म्हणून इलेक्ट्रीक कितरी प्रॉब्लम जाला आनी ताका लागून तेंच्यांनी नोटीस काडलेली की आयज मर्यादीत उदक आसतलें म्हणून आनी तेंच्यांनी ते आयज जें काम आसा तेंचे सादारण 80% सुमार काम तेंचे जाल्ले आसा सान मेरेन तेंचे काम कंप्लीट जातले अशें तेंचे कडल्यान इनफॉर्मेशन मेळ्ळा आमी म्हायती घेतली तेन्ना आनी आयज जे चडशे लोकांक इफेक्ट व्हडलोसो जावंक ना पूण तरी आसतना थोडे कडेन जो इफेक्ट जाला थंयसर तेंच्यांनी मर्यादीत अशें उदक सोडलें कांय कडेन टँकरांनी उदक सोडलें आनी बाकी जे कितें फाल्यां कंटिन्यू जें उदक जातलें अशें ते सुत्रां कडल्यान कळटा कित्याक आमी आतां म्हापसा ऑफिसान येयले आनी तेंच्या कडल्यान जाणून घेतलें की तेंच्यांनी सांगलां की मोस्टली 80% काम सगळें जे रिपेरिंगाचें आसा तें जाल्लें आसा 20% जें आसा तें सान मेरेन जातलें आनी फाल्यांच्यान उदक कंटिन्यू जातलें स्टुडंटा खातीर म्हापशेच्यान हांव सांगचें पडटलें. सब्सक्रायब प्रुडंट सोशल मिडिया चॅनल एन्ड प्रेस बेल आयकन फॉर लेटस्ट नोटिफिकेशन्स.